दुसरें म्हणटा तें आमचो डिमांड आशिल्लो की अनस्टार्ड क्वेश्चन जाका एक्चुअली अर्थ ना, फक्त इन्फॉर्मेशन मेळपा खातीर अनस्टार्ड क्वेश्चन आसता, वो अनस्टार्ड क्वेश्चन 15 आशिल्ले ते पयलींच्या भशेन 25 अलाव करता. ते 25 अलाव करपाक तो तयार ना. तिसरें म्हणल्यार आमी मागिल्लें की 3 कॉलिंग एटेन्शनां अलाउड करची, तातूंत 2 ओपोजिशनाची आसची, 1 रुलिंगाची आसची. तेंय तो करपाक तयार ना. सो स्पीकर आतां म्हाका दिसता स्पीकर मंत्री जावपाचो आहा. स्पीकराचो प्रेशर, स्पीकर दबावा खाला आहा आनी स्पीकर आनी मुखेलमंत्री एक जावन तांणी एक अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी कशी गोंयचे विधानसभेन डिक्लेअर केल्ली आहा. हें आर्टिकल 352, 356, 360 ही जी इमर्जन्सी डिक्लेअर करपाची आर्टिकलां आहात घटनेचे खाला, ताजे परत चड खंयचे नवें एक आनी हाडना. बाय वीच अशें सगळें मॅच फिक्सिंग करून आवाज ओपोजिशनाचो आयकूंकूच दिवप ना, लोकांचो आवाज म्हणटा तो एसेंब्लीन येवंक जायना, हें ते करूंक सोदतात आनी ते घटनेची लोकशायेची हत्या करूंक सोदतात. ताजे खातीर हांवें म्हणलें ही BSCन असले रावन आपुणूय त्या डिसिजनान आशिल्लो म्हूण ते सहभागी आशिल्लो म्हूण दाखोवप म्हणल्यारूच एक म्हाका दिसता एक श्राप कसो. ताजे खातीर हांवें वखदां पूण कितें आनी तांकां कोण दिया तांकां जाय तें भितर. कित्याक तुमी चोयलें जाल्यार कॉलिंग एटेन्शन एकूय आज इपाट मेळपाना. आतां ऑलमोस्ट 7 दीस जाले, 7 या 8 दीस जाले. ह्या 8 दिसांक एक क्वेश्चन आम केलो ना, एक क्वेश्चन लॉट आम केलो ना. सो वी आर अनएबल टू स्पीक एनीथिंग फॉर द फर्स्ट 1 आवर. आनी मागीर बजेटा म्हणटा ते 20-20 मिनट्यो एकल्याक 20 मिनिट्स मेळटले. सो बजेटाचे 20 मिनट्यो, डिमांडाचे 20 मिनट्यो जाल्यार हें आम तांकां सांगलें ते 20 आनी घेयनाका, तुमी उलया आनी तुमी करा. कित्याक तुमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी चड आहाय आनी 33 कॉन्स्टिट्युएन्सी रुलींग आहाय आनी 33 रुलिंगा कॉन्स्टिट्युएन्सी उदो सारकें ना, लायट ना, रस्त्या होंड पडलोय, सगळे तुमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रॉब्लेम जालोय. सो तुमी पयलीं जाल्यार तुमगेले सॉर्ट आउट कराय. मागीर तेश करून जाल्यार आमकां उलोवपाक कितें कितें. सो दीस इज वॉट वी हॅव रिक्वेस्टेड. डेफिनेटली वी आर फेड अप ऑफ दीस कायंड ऑफ राजकारण जे कोताय, ही जी हुकुमशाही जे कोताय, हे आम फेड अप जाले. कित्याक हे दे आर नॉट रेडी टू लिसन. आनी तेमकोडे तेमगेल्यो 33 कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळपाक जाय न्ही. They are unable to perform. This government is unable to perform in the 33 constituencies where they have their ruling MLAs. सगळे ते हाय. सो आज ही परिस्थिती जाल्ली आनी आज कितें जातलें तें कळटलें. बट वी वील मेक शुअर दॅट वी वील वर्क टुगेदर एज अ स्ट्रेटेजीक मूव हाव वी आर गोइंग टू मेक शुअर दॅट टू कॉन्ट्रोल दीस गव्हर्मेंट. कित्याक आतां म्हाका दिसता तेमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर उलोवचें पडटलें. ते क्वेश्चन घालताय तेमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर आमी उलोवचें पडटलें. जोरी तरी एक आमदार तेंगे उबो रावन उलोवपा लागता. वी वील हॅव टू स्पीक ऑन देअर कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सगळे गोंयच्या लोकांक आम तेंगे इश्यूज घेवचे पडटले तेंगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी वी वील म्हणटले. बट समहाव वील हॅव टू मेक सम स्ट्रॅटेजी बिकॉज वॉट दीस पीपल आर डुईंग इज टोटली नॉट एक्सेप्टेबल आनी देर इज नो इम्प्रुवमेंट वॉट्सएवर. 3 days minimum for reply to the budget and under 259 it is 15 days reply to the demands. So minimum 18 days जावपाक जाय. लास्ट टाइम ऑनरेबल स्पीकरान सांगलो तुमकां 21 दिसा सेशन आसतो म्हणून. लास्ट सेशन शॉर्ट आशिल्लें आनी ह्या हाऊसान 28 दिसा पासून सेशन जालो आहा. सो टुडे इफ यू लुक आय एम नॉट इंडल्जिंग इन टू एनी थिएट्रिक्स. दिस इज मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. When I say murder of democracy, opposition has to play a critical role provided they give us the opportunity. Today if you look out of the questions of 27, most of the questions are put by the ruling party. This seems to be a strategy to make sure that our questions are not taken. Ek prata halli which was followed in the last monsoon session ki ek opposition question, ek ruling question. So hui na hui maga dista this is a dark day. The way they are scared of the corruption, they are scared of all the issues aaj relating to the finance, relating to unemployment, relating to murders, rapes, corruption. They are scared of facing the opposition. It is a sorry state of affairs. Anik maga dista you can see today dictatorship happening in Goa. It seems like an undeclared emergency. They talk about emergency 50 years ago. Ami aaj Goimbor je constituency jenna ami veta tinga amcho jo feedback lokalo meta. There seems to be undeclared emergency on all our basic rights, on our freedom of speech, on basic necessities of water, electricity, jobs,
हे चोयल्यार आज अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी इज इन द स्टेट ऑफ गोवा डे इन डे आउट एज वी स्पीक. सगळे क्रायम्स मर्डर्स रेप्स हे वाडलेले आसा. हांकां पडोंक ना, ह्या सरकाराक पडोंक ना. अँड स्पीकर म्हाका दिसता घाईघाईन आसा मंत्री जावपाक. आय डोंट नो whether today when he is at the custodian of the house he has to legally duty, he has to make sure that we get an opportunity. Are if we don't get an opportunity to speak, what is the use of this session? What are the for needs and forums? We get an opportunity to question and answer through 0 hour, through calling attention, through demand. They tingai to time temi getla ki to give 20 minutes for each party. Can you imagine? हांगा खबर ना 6 म्हयन्यांनी आमी मेळटा. वाय दे आर इन अ हरी टू गो बॅक. वाय दे आर इन अ हरी टू गो बॅक. 20 minutes per party is what they have decided. This is a mockery. Absolutely never in the history of Goa Legislative Assembly has been such decisions have been taken. So all the opposition MLAs, we walked out because the speaker was adamant to stick to the decision that has been given by the BJP to him. This is the BJP's decision to him. There is no law and order. घेतलं एक रुलिंग एक ऑपोजिशन. आता हितून आमच्या ऑपोजिशना मदीं मदीं ते दोन्ही रुलिंगाचे घेता. एकदा एक्स्ट्रा तेंचे घेता रुलिंगाचे. सो रुलिंगूच आसा, रुलिंगाकूच उलोवपाचें आनी ऑपोजिशन बेश्टे बसपाचें. आयज गोंयचे जनतेन आमकां कितलेशे प्रश्न दिल्ले आसा ते आपणाचे इश्यूज घेवन हांगा आमच्या फुड्यान येता. आमी तेंचेर उलयता आनी ते इश्यूज आमी घालता. मात त्याचो आवाज म्हणून आमकां विधानसभेन मात्तूय उलोवपाक मेळची ना. तिसरी आमी मागले डिमांड्साचेर. आतां डिमांड्साचेर आतां कितें आसा एटलिस्ट तितून तरी उलोवपाक मेळटलें म्हणून. आतां डिमांड्साचेरूच हांवें म्हणटा की 20 मिनटाच्या वयर आमी दिवची ना. प्रत्येक जो पार्टी आसा तांकां 20 मिनटाच्या वयर उलोवची ना. अरे एलिक्यूय घालूंक मेळना तुमकां, कॉलिंग एटेन्शनार उलोवपाक मेळना, डिमांड्साचेर उलोवपाक मेळना. जाल्यार उरलां आनी कितें म्हणल्यार आयज अशें दिसता की हुकुमशाही जो सालाजार रूल आसा पळय त्या भशेन आमी निवडून आमकां हांगा धाडल्या विधानसभेन की आवाज काडपाक. आतां तुमी गेल ती असेंब्ली सेशन कटेल करून बारीक केली. 3 दिसाची केली, 2 दिसाची केली. आनी आतां हेंय असेंब्ली सेशन बारीक केलें आनी बारीक करून तितून उलोवपाकूय चान्स ना. तितली अशी परिस्थिती जाल्या की हो बीजेपी सरकार जो आसा हो टोटल करप्ट आसा. कित्याक हितून प्रूव करता की तांकां दुसऱ्यांक उलोवपाकूच दिवपाक ना. स्पिकराक आमी अपील केली बाबा आतां मातशें तरी आयकोन घे आमचें, एटलिस्ट एक तरी कितें आयकोन घे. एकूय आयकोपाक रेडी ना. सो आयज अशें दिसता की हो स्पिकर जो आसा हो टोटल बायस रावला. तांकां पूर्णपणा चान्स दिता आनी हेच्या पयलूय तेंच्यांनी तशेंच केल्लें आसा. आमकां ऑपोजिशनाक चान्स दिवचे ताणून रुलिंगाक चड चान्स दिता आनी ते म्हणटा आमदार. आतां ते फुडें कितें करतले, आपणाचें कितें केलां करूंक ना तें कांय उलोवची ना. फक्त बीजेपीचे गुणगान घातले आनी कांय ना हांगा. अरे बिझनेस रुटीन जो आसा न्ही, बिझनेस थारोवपाचो हो रुटीन जो हें आसता की जो 15 दीस आसा 15 दिसांचो बिझनेस कसो चलतलो म्हणजे तातूंय मध्ये खूब वेगळेपण आसता अशें ना. फाटली जशी असेंब्ली चल्ली आसा तसोच बिझनेस आसता की तो बिझनेस त्या मान्यता दिवपाची मिटिंगी आसता. आज बाबा ते 15 दिसांनी कितें कितें जातलें ह्या संदर्भात ब्रीफ हांवें केलें आनी त्यानंतर ताची मान्यता दिली. डिमांडाचेर तांकां 20 मिनटां दिल्या म्हणजे क्वेश्चन्स तुमी घेवपाक दिना किंवा तांकां उलोवपाक जो टायम एक क्वेश्चन हो लॉट सोडपा आसा. हाजे पयलीं कितें खूब वर्सांची इतली परंपरा आसा की लॉट सोडपा आसा. लॉट सोडपाक ताका हांव धरिना की थंय कॅमेरा लावन आसता म्हणजे कोणाक कितें मॅनिप्युलेशन करपाक मेळना. म्हणजे कोणाक जसो लॉट्स पडटा त्या लॉट्सा प्रमाणे ते क्वेश्चन. पूण ते म्हणटात पयलीं तुमी तशें केल्लो रूल केल्लो की 1 to 1 चान्स. एक ऑपोजिशनाक एक रुलिंगान 1 to 1 चान्स आसा. रुलिंगाक एक आनी ऑपोजिशनाक एक अशें दिल्लें. रुलिंगाक एक तो आनी एकच फावट आमी दिल्लो की त्यानंतर बाकीचे रुलिंगान सुद्दां ताजें ऑब्जेक्शन घेतलें. त्यामुळे तो आसा तसो म्हणजे जो पयलीं चलतालो आसा न्ही त्या सिस्टमीचेर हेल्दी डिबेट जातली सर अशी. पार्टीक असं दिलं अशें म्हणून तेंच्यानी सांगता आनी क्वेश्चन मांडपाक मेळचें पळय कशें आसा. हाजे पयलीं सेशन जें आसा न्ही 15 दिसांचें तांकां आमी सांगलें की सादारणशें तें 8:30 पर्यंत जें आसा सोंपोवन परत दुसऱ्या दिसा कामाक येवपाक जाय सगळें. एक दिसा विशय ना तो 12 वर चल्ली किंवा 1 वर चल्ली अशें ना करता. सादारणसो 12 त्या म्हणजे 8:30 पर्यंत चलून आसा परत दुसऱ्या दिसा काम करपाक एक फ्रेशनेस आमकां सगळ्यांक मेळपाक जाय.